तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता। आयचो हो कार्यक्रम तसो ल्हान आसा पण आमच्या गांवा खातीर तो एक मोठो कार्यक्रम, कारण आयच्या दिसा आमी आमचो आमदार गिरीश बोरकर हेच्या वांगडा संवाद करतले। त्याच्या वांगडा कांय गजाली जावं आमचे विशय मांडूंक शकता। तर प्रामुख्याचो आयज विशय म्हटल्यार आमदारान जी आमकां मदत केल्ली आसा, जावं आमच्या खातीर जे कितें तेणें वस्तू दिल्ली आसा त्याच्या खातीर हो प्रोग्राम आसा। तर हांव मागता राहुल कुंकलकर श्री सातेरी मूस संस्थानाच्या प्रेसिडेंटा कडेन, आमचे आमदार तशेंच आनंद हेगडे सर, तशेंच आमचे दुसरे गेस्टाक वयर माचयेर हाडचे, आमचे गांवचे पुजारी गणपत हेगडे हेंकाय मागता तेंच्यांनी खुर्चेर येवचे। तशेंच आमचे गांवचे जल्मी हनुमंत कुंकलकर हेणें माचयेर येवचे। आता श्री सातेरी मूस संस्थानाचो सेक्रेटरी गौरेश काणकोणकरांक वयर येवचो स्टेजीर। गौरेश काणकोणकर तशेंच श्याम कुंकलकर हेकाय मागता मातसो वयर येवचो। हो कार्यक्रम प्रामुख्यान आसा आमी गांवा खातीर कितें करतले आनी गांवांक आमी कितें दिता आनी गांव आमकां कितें दिता, हो संदर्भ आसा। तर मागता सुनील काणकोणकराक आमच्या गेस्टांक फुलां दिवन स्वागत करचें। पयली आमचे आमदार गिरीश बोरकर हेका बुके दिवन तेजें स्वागत करचें। एमएलए गिरीश बोरकर, तशेंच गांवचे हनुमंत कुंकलकराक फुलां भेटोवचीं। हनुमंत कुंकलकर, आनंद हेगडे सराक फुलां भेटोवचीं। आमचे गांवचे पुजारी गणपत हेगडे हेका फुलां भेटोवचीं। तशेंच श्री सातेरी मूस संस्थानाचे प्रेसिडेंट राहुल कुंकलकर हेकाय फुलां भेटोवया। श्री सातेरी मूस संस्थानाचे सेक्रेटरी गौरेश काणकोणकर हेकाय फुलां दिवया। तशेंच श्याम कुंकलकर हेकाय फुलां भेटोवन तेजें स्वागत करूया। आयच्या ह्या प्रोग्रामाक सगळ्या गेस्टांक तशेंच आमच्या गांवकाऱ्यांक स्वागत करता। आयज असो वेळ आसा की आमी सदांच म्हणटा की आपल्याक घेवत रावपाक जाय। आमकां कोण दिता जावं आमी स्वार्थी जावं आमच्या स्वकेंद्रीत जाल्ले आसा, पूण हो कार्यक्रम असो आसा ज्या हातून आमी दुसऱ्यांक कितें दिवपाक शकता असो हो प्रोग्राम आसा।
ह्या प्रोग्रामान आमकां आमदारातून येयली भेट, तशेंच श्री सातेरी मूळ संस्थाना थ्रू येयल्ली भेट ही देवाण घेवाण करपाचो हो कार्यक्रम आसा. कारण ह्या प्रोग्रामान आमी भुरग्यांक जे आमचे भुरगे आसा जे शिकता तेंच्या खातीर बुकांय आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले. श्री सातेरी मूळ संस्थान वेगवेगळे कार्यक्रम करीत आसता वर्सभर. ह्या कार्यक्रमान आमी खुबश्यो गजाली करता. ह्यातून आमचो सुरवात जाता तो देडल्यासून वर्धापन, इत्रूस, शिगमो, तशेंच आमचे इतर कार्यक्रम आसता. तर ह्या कार्यक्रम रिलिजियस आसता, पूण रिलिजियसाक आमी धार्मीक कार्यक्रम करता, पूण त्या भायरूय आमी शैक्षणीक जावं सामाजीक कार्य करता. तर ह्या बद्दल आमी हे फावटी अशें चिंतलें की भुरग्यांक शिक्षणा खातीर आमी मदत करतले आनी भुरग्यांक पुस्तकां वाटपाचो कार्यक्रम ह्या दोतून आमी घेतलेले आसा. तर मागता हांव आमच्या राहुल कुंकलकराक तेणें ह्या वेळार 2 उतां उलोवपाचें. नमस्कार सगळ्यांक आणि थँक्यू तुम्ही सगळे टायम काडून येयले. आयज संडे फन डे आसता, घरान प्रोग्राम कितें पळोवपाचो आसता, कितें मेळपाक वयता, वॉटरफॉलार वयता, सो तुमी ते सोडून सुद्दां तुमी हांगा येयले आनी थँक्यू. आनी हांव विलीस सराक थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक तेणी आमचो एक इम्पॉर्टंट स्पिकर जायत आसता आयज काल, भजनाक जाय आसता, आमचे प्रोग्राम्स आसता, आमचे गांवांत खुबशे फंक्शनां जातात. सो एक स्पिकर म्हणजे आमकां सारको जायच, नेसेसिटी म्हणटा पळय तसो जाता. स्पिकरा सुद्दां आमकां प्रॉब्लम जाताले, आमकां हाडचे पडटाले भाड्याचे, आनी तितून आमकां हे वयता पयशे एक्सपेंडिचर खूब वयतालो. सो तेच आमकां सर थँक्यू म्हणटा की तो प्रोवायड केलो म्हणून आमकां सगळे सगळ्यात पयलीं आमी ह्या कार्यक्रमाक ज्यो आमदारा थ्रू आमकां जी मदत मेळिल्ली आसा तेजे आमी उक्तावण करपाचें हें करया. तर ही नवी साहित्य जेन्ना आमच्या घरान येता तेन्ना आमी सदां तेका तिळो लावन जावं देवाचें कार्य करून आमी तेजें उक्तावण करता. तर आमदारा कडेन मागता आनी आमच्या पुजारी कडेन तशेंच सगळे मानेस्त्याक मागता की तेका तिळो लावन तेची उक्तावण करचें.
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गणेशाच्या नावा या साऊंड सिस्टमची इनॉग्रेशन चालू असा। या साऊंड सिस्टम देवीच्या चरणांचे सातेरीच्या मूळ संस्थान अर्पित केलं असा आमदाराच्या हातींतल्यान। तर याच नेटान आमी ही कामां फुडें व्हरया। सुरू जाल्ली आसा जी भेट आमकां आमदारांच्यान मेळ्ळी आसा, तशेंच आमच्या श्री सातेरी मुस्थानाचें कर्तव्य आसा। त्याच नेटान आमी दुसऱ्याकूय भेट दिवपाची। तर ह्या वेळार हांव मागता आमदारान हांगा जमिल्ल्या भुरग्यांक भेट दिवपाच्यो ज्यो मूळ लागता भुरग्यांक शिक्षणा खातीर ती आमच्या भुरग्यांक दिवपाक। तर पयलीं मागता यशवी शिरोडकर याने पुढे येवचे। यशवी शिरोडकर बुका वाचपाक पुढे येवचे। श्री सातेरी संस्थानात ही बुका दिली होती आणि या बुकाचे विशेष म्हटल्यार या बुकांनी रिलिजियस माहिती असता। पुढे वाचता योगानंद काणकोणकर यांनी पुढे योगानंद काणकोणकर योगानंद गावडे Trisha Gabu Gav Ronald Datta Mulgaonkar
वंश प्रशांत कुंकलकर, वंश प्रशांत कुंकलकर, अवलेकर, कैवल सुरेश कानकोडकर, कैवल सुरेश कानकोडकर, कुंकलकर, नितेश शिरोडकर, नितेश शिरोडकर, आता दिव्या कुंकलकर याने नितेश कुंकलकरांची भूमिका घेवची. त्रिशा शिरोडकर मागता पुढे यायचे. त्रिशा शिरोडकर, त्रिशा पुरुषोत्तम शिरोडकर, हर्ष शिरोडकर याने पुढे येऊच्या. हर्ष शिरोडकर, ही जी आता नोटबुक दिल्ली आसा हे श्री सातेरी मूळ संस्थानान दिल्ली आसा आणि ही फकत पयले पावल आसा जे श्री सातेरी मूळ संस्थानान मानलेले आसा. आमची कामां अशी चालूच आसतली. ह्या फुडें आमी गांवांत खंयच्या भुरग्याक समज नोटबुक्स जाय, समज आनी कितें गरजो जाय वस्तू पडल्यो ज्या वतून शिक्षणान आमची भुरगीं खंय फाटीं उरचे न्हय हे उद्देश आसतले श्री सातेरी मूळ संस्थानाचे. आमी हेच्या पयलीं आमी भुरग्यांक स्कॉलरशीप जावं प्रोत्साहन ती आमी गिफ्ट दिताले. तर आतां मागता आमच्या श्याम कुंकलकर हाणें एक दोन उतरां उलोवची. कित्याक लागून की आमी फुडें कितें करपाक जाय. श्याम कुंकलकर सदांच म्हाका केन्ना मेळ्ळ्या उपरांत आमी गांवा खातीर कितें करूंक जाय तो विशय सदांच तो मांडटा. तर ह्या वेळार मागता की तेणें एक दोन उतरां उलोवची. आमचे सराक साऊंड सिस्टम दिल्लो आसा. ह्या वेळार आमी सदांच अशें म्हणटा की एक श्यामाक कित्याक हांगासर स्टेजीर आपयलें तेजी एक गजाल सांगता. कोविडाच्या जेन्ना कोवीड चलतालो तेन्ना एक जाणटेली एका घरान आसली आनी तेन्ना आमी खुबशे कोविडा खातीर हेवटेन तेवटेन धडपडटाले. जेवण मेळना जालें लोकांक, शॉपां बंद आसलेलीं.
लोकांक त्रास जाताले तेन्ना आमी भुरग्यांनी प्रयत्न केले की सगळ्यांक जेवणाची वेवस्था जावं तांदूळ जावं रेशन मेळपा खातीर आमी धडपड करताले आनी तितून एक आमकां सोल्युशन मेळ्ळें की 500 रुपयान आमी खंय तरी वेवस्था करपाची रेशनाची. तितून श्याम फुडें येयलो आनी ताणें आपल्या बॉक्सांतले 1000 रुपया काडले आनी म्हजे कडेन दिले आनी म्हणूंक लागलो हे 1000 रुपया घे आनी त्या घरान एक जाणटेली घरान पडलेली कशी आसा सो ताका कितें तरी तूं हेल्प कर, आपलें नांव घेयनाका. म्हणून म्हाका श्यामाची याद येता कित्याक लागून आपल्या खातीर न्हय आपलें नांव काड घेवपाक जायना, तूं व्हरोन दी तिचे कडेन हो तेजो सादो उद्देश आसलो. हे दिसांनी आमकां कितें दिसता की आपणें हें केलें तें केलें पूण केन्नाय तो येयलो तेजे कडच्यान सदांच म्हाका मदत आसता कोणाक दिवपा खातीर कितें ना कितें. तर ही गोश्ट आसा की आपलें नांव येवचें न्हू पूण तें काम जावचें. हेजे खातीर हांव मागता की श्याम कुंदलकराक एक तुमी नेटार मातश्यो ताळयो मारच्यो कित्याक निस्वार्थ तेजें काम आसता. तशेंच म्हाका आमचे गांवचे जल्मी आसा तेंच्या कडेन एक 2 उतरां उलोवची कारण ते आमचे देवाची कार्य करता आनी आमकां सदांच तेजो हातबळ आसता. एक 2 उतरां हांव मागीर फुडें आमदाराक दिता. आमच्या गिरीश बोरकर आमदार तिणें आमकां भरपूर हेल्प केल्लो हें दिलें तें दिलें पूण जावं ताका आमी असोच वयर काडचो म्हणजे केन्नाय आतां इलेक्शन फुडें आसतलें तेन्ना बी आमी ताका निवडून हाडूंक ट्राय करता सगळे जाण एक रावन आनी तुमी सगळे जमले म्हणून हांगासर म्हाका चड उमेद दिसली. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आनी आमी सदांच आतां एक नांव आमचे कडेन उरलेलें आसा परी लक्ष्मण काणकोणकर हेका मागता फुडें येवचें आनी ह्या वेळार ही बुकां ताणें घेवची आपल्या फुडल्या शिक्षणा खातीर. गांवचे जमनीक मागता ताणें ही बुकां त्या भुरग्याक दिवची. आमच्या मदीं आनंद हेगडे सर आसा नवे आसा फुडें तांच्यांनी हें सावंड सिस्टम आमकां हांगासर हाडून प्रोवायड केल्लें की तांच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट तांच्या कडेन येयल्लो आनी एक आमचे सोयरे कशे ह्या गांवचे. तर हांव तांकां मागतलो की जेन्ना आमच्या गांवांत कार्य आसता तेन्ना तुमी येवचे. आमचें वर्धापन आसता जावं सप्तक आसतलें देड आसतलो. एक्चुली हांव तांकां 2 मिनटां उलोवपाक दिवपाक सोदतालो पूण तेंचे म्हणणें आसा की नाका म्हणून. तर आतां आमच्या आमदाराक मागता ताणें आमकां 2 उतरां दिवची उलोवची आनी त्या फुडें आमदारान आमचे मदीं वचोन आमचे थोडे कितें प्रश्न आसा ते घेवचे. श्री सातेरी देवीक नमन करून आयज उपस्थित सगळे मान्यवर आमच्याकडे आमचे गांवचे जल्मी हनुमंत भाऊ आसा तशेंच गांवचे पुजारी तशें आमचे देवस्थानाचे सातेरी मूल देवस्थान संस्थानाचे अध्यक्ष राहुल कुंडेकर गोरेश आमचो श्याम तशेंच जो कॉन्ट्रॅक्टर ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक ह्या कार्यक्रमाचो सावंड डिस्ट्रिब्युशनाचो कॉन्ट्रॅक्ट गावलो तो म्हणजे आनंद हेगडे आनी सगळे आमचे माणकुलेचे भुरगे आनी गांवचे नागरीक सगळ्यांक माय बाबाचो येवकार. आयज आमी पळयता एक खूब उमेद भोगता. पयलू म्हणजे कार्य जे आमी केले ते म्हणजे भुरग्यांक पुस्तकां वांटली आनी ती भुरग्यांक पुस्तकां खूब गरजेची आसता. आयज खुबशे जेन्ना हांव कमिटी कडेन उलयतालो तेन्ना ते म्हाका खूब सांगताले की आमकां अशें हें करपाक जाय हो एक प्रोग्राम आसा आमचो बाकीचे कितें खुबशे विचार तेंच्या मनान आसा ते एक करून विचार ते फुडें हाडटा. तसोच एक विचार जो तेंचे तकलेन आसलो तो म्हणजे भुरग्यांक पुस्तकां दिवपाचो. आनी आयज खूब एक उमेदीची गजाल दिसता कित्याक सांस्कृतीक रितीन
धार्मीक रितीन आणि शिक्षणीक रितीन आयज जे मदतीचो जो हातभार लायिल्लो आसा देवस्थान कमिटीन एक तांकां प्रोत्साहन दिवन आनी खरेंच म्हाका तेंची व्हड उमेद कशी दिसता कित्याक तेंच्यांनी आयज हें कार्य केल्लें आसा आणि एक तांकां देवस्थान कमिटीक आनी तेंचे सगळे वांगडीक एक तायाचो गडगड जावचो अशें हांव मागता. जेन्ना पयलीं म्हाका देवस्थानांतल्यान ह्या देवस्थानाक आमी सदांच येता पांया गांवांत देवी सातेरीचो आशिर्वाद तर सदांच आसा आनी त्या आशिर्वादाचे हितून आमी कार्यक्रम पळयता आसतले वार्षिक रितीन जावं तो देंडलो आसूं जावं ते सप्ताक आसूं जावं ते आमचो शिगमो आसूं जावं ती जागोर आसूं जावं आमचो वार्षिक वर्धापन आसूं प्रत्येक जो कार्य आसा ह्या प्रत्येक कार्यगटांनी धार्मीक रितीन कितें आमची संघटना जाता तेन्ना सगळे लोक जे आसा गांवकार जे आसा गांवचे लोक जे आसा ते एकटे येता. हांव मुद्दम हांगा पळयता जेन्ना भुरगे बसून एक उमेदीन कितेंय कार्यक्रम आसा उमेदीन हांगा बसून रावता सगळो हो मंडप जो आसा हो मंडप भरलेलो आसता आनी त्याच हितून देवस्थानान म्हाका एक रिक्वेस्ट केलो एक मागणी केली ती म्हणजे आमकां सावंड सिस्टमाची गरज आसा म्हणून त्या सावंड सिस्टम रेंटाक हाडचो पडटालो आनी रेंटाक हाडल्या कारणान परत परत देवस्थान कमिटीक तेजे पयशे भरचे पडटाले. सो तांकां तेन्नाच सांगलें की आमी तो सावंड सिस्टम घालुया आनी जो एवरेज आर्ट स्किमीच्या अंडर जो आमकां फंड एलोकेट केल्लो आसा त्या स्किमीच्या अंडर आयज आमी हो सावंड एंटायर सावंड सिस्टम जो आसा जावं तो मिक्सर स्पिकर आनी बाकीचे जे इक्विपमेंट जे आसा स्टँड हे सगळे तांकां प्रोवायड केल्ले आसा आनी एक खूब व्हड उमेद भोगता कित्याक देवस्थानाचें कार्य ह्या कार्याक हेजो खुबसो लाभ आमच्या ग्रामस्थांक मेळटलो. फुडें वचून आमी ह्या गांवांत कितें कितें कामां करपाचें आसा ही फुडें आमी चालीक लायतले. आमी आतां हालीं एक आमचो पब्लीक टॉयलेट जो गांवच्या लोकांक लागून खूब गरजेचो आसलो तो पब्लीक टॉयलेटीची दुरुस्ती करून तेजो आमी उक्तावण केल्लें आसा. तशेंच बाकीचे खुबशे प्रोजेक्ट ह्या गांवांत आमी ल्हव करून फुडें व्हरता कित्याक आमकां जाय की प्रत्येक गांवचे जे सांस्कृतीक रितीन धार्मीक रितीन आनी जो डेव्हलपमेंटल वर्क आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क आसा तो बरे भशेन जावपाक जाय. आमी ह्या गांवांत उदकाची समस्या खूब कठिनाय लोकांनी खूब झेल्ली पूण आयज ती आमकां कमी जाल्ली आसा. तशेंच आमी रस्ते जावं आमची पावर सप्लाय होय आमी कमी केल्लो आसा. आतां आमकां फुडें कितें करपाक जाय ते म्हणजे ह्युमन डेव्हलपमेंट. आतां भुरग्यांचे जे आमचे एड्युकेशनाच्या बाबतींत जावं आमचे रोजगाराच्या बाबतींत ते हेच्या पयलीं आमी तेजी हातभार लायिल्लो आसा. हेजे फुडें हांव मागता तरणाट्या कडेन आपल्या भुरग्यां कडेन की तुमी फुडें सरपाचें आमचो हातभार फुडें आसतलो तुमच्या वांगडा पण तुमी जेन्ना फुडें सरतले आमकां हांगासलो डेटाबेस रेडी करपाक जाय. भुरग्यां फुडें वचपाक जाय कोण बेकार आसा कोण कामाक आसा हे पळोवपाक जाय कोण धंदो करपाक जाय ते पळोवपाक जाय. ते केलें कारणान एक एंटायर जो डेव्हलपमेंटल मॉडल म्हणटा पळय तो सारको रितीन आमकां दिसतलो. कामां बाकीची सगळीं जातलीच पण हे जेन्ना जातले प्रत्येक जाणाच्या घरान रोजगार जो मेळटलो तो रोजगार खूब गरजेचो आसा. हे करपाक लागून तुमचो सगळ्यांचो हातभार जाय. देवस्थान संघटनेचोय आमकां हातभार लागतलो कित्याक तुमी जे फुडें आसता जेन्ना तुमी गांवांनी वयता कितेंय प्रोग्राम आसूं कितेंय कार्यक्रम आसूं तेन्ना लोक तुमकां मानान पळयता. ते तुमी समज त्या कामाक हातभार लायलो तुमी समज ते फुडें हाडले जाल्यार तुमी डेटा पासून आमी तेजें काम करपाक शकतले. भुरग्यांक रोजगार काम धंदो वॉटेवर कितें जाता त्या पद्दतीन हांव तुमकां हेल्प करपाक शकतलो आनी अशेंच फुडें आमी सगळे एकटे रावन हे कामां करपाक जाय. कित्याक प्रत्येक जाणाचो अधिकार आसा की काम आनी धंदो जावं आपणाचें कितें आसा तें मेळोवपाक जाय आनी त्या तरेन आमी काम करपाक जाय. चड आनी वेळ घेयना पण देवी सातेरीच्या आशिर्वादान आमी खुबशे काम आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात करीत आसात आनी तुमच्या हातभारान म्हणल्यार जितले लोकांनी म्हाका निवडून दिला सगळ्यांनी मेळोन आयज हे हातभार लावन हांव कामां करूंक शकता. अशेंच फुडाराक तुमचो हातभार आसलो जाल्यार आनी खुबशीं कामां फुडल्या हितून आमी व्हरपाक शकतले आनी ती चालीक लावपाक शकतले. परत एकदा काळजांतल्यान देव बरें करून सोदता आमच्या देवस्थान कमिटीक तशेंच आमच्या गांवचे चलपी आमचो पुजारी आनी बाकीचे सगळे गांवचे जितले आमचे वांगडी आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करून सोदता. तुमकां केन्नाय गरज पडटा कितें आसा निश्चित तुमी फोन मारपाक शकता. आमचे ऑफिसूय सदांच ओपन आसता. ऑफिसांनी सांगपाक शकता. एकटे रावन आमी काम करपाक जाय. गोंय सांबाळपाक जाय. गोंय फुडले पिळगेक दवरपाक जाय आनी गांव एक तुमकां एक रिक्वेस्ट करता की गांव सांबाळपाक तुमी उबे रावात.
फुडें ऑटोमॅटिकली बाकीचे सगळे जातले, पण गांवांत जेन्ना संकट येता ह्या संकटाक पार करपाक आनी तें संकट भायर मारपाक नको, गांवकार एकटे रावपाची गरज आसा आनी ह्या एकचारातूच लागून गांव उरता आनी गांवकार उरता. सो सगळ्या काळजांतल्यान देव बरें करूंक सोदता आनी अशेंच एकटे रावया. जय गोंय. मागता रुपेश कुंकलकर आमचे वडील, आमचे गांवचे कलाकार जावं आमचे वडील कृष्णा काणकोणकर हेका स्टेजीर हाडचो, स्टेजीर घेवन वयचो. कृष्णा काणकोणकर हे बरे भजनी कलाकार, तशेंच आमचे ज्येश्ठ नागरीक, तशेंच आमकां सदांच गायड करता. तर आमचे कृष्णा दादा म्हणटा तेणे बसका घेवची. मागता राहुल कुंकलकर हेणे दादा फुलां उडोवची. ह्या प्रोग्राम आता सध्या मेन प्रोग्राम आमचो चाललो आसा. तर आमदाराक श्री सातेरी मूळ संस्थानाच्या वतीन आमकां हो साऊंड सिस्टम दिल्या बद्दल आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजो आदार आमकां सदांच आसतलो असो आमी आशा बाळगिता. शेवटाक अशें सांगूंक सोदता की आमदारान खुबशे प्रयत्न केले आमच्या गांवांत वेगळे वेगळे बदल हाडपाचे, तशेंच आपलो सदांच तेजो तेंको आसता आमकां श्री सातेरी मूळ संस्थानान. आनी ह्या वेळार ताणें आमकां हे साऊंड सिस्टम दिवन भरपूर मदत केली आसा. तर आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेजें देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडलो कार्यक्रम आसतलो तो आमचो स्टेजीर सुद्दां आसतलो, ज्या वतून आमदारा कडेन आमचे डायलॉग आसतले, गांवचे थोडे विशय आसतले, जावं गांवचे आमचे कितें प्रश्न आसतले ते आमी एक रावंड सर्कलान बसून उलोवया. कारण गांवांत येयल्ले आसा आमी आनी गांवपण अशें आसता की सगळे जाण एका कडेन मेळोन उलयता. तर तें गांवपण आमी परते जागोवपाचें ट्राय करया आनी हो कार्यक्रम हांगाच संपुश्टाक हाडटा. तर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्यक्रमाक येयल्या बद्दल. आमचे आनंद हेगडे सर, आमचे गांवचे जोडपी, तशेंच आमचे आमदार गिरीश बोरकर, तशेंच आमचे गांवचे पुजारी कृष्णा दादा, तशेंच प्रेसिडेंट राहुल कुंकलकर, श्याम, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या कार्यक्रमात जे कोणें आमकां मदत केला तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडलो कार्यक्रम आमी सगळो स्टेजीर